विरेश बाब, फाल्यां हिंगा गोवा वेला सांताचे पुरसांव आहा आनी ते तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा, सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन. तर तुमचे हेज्या बाबतीन कितें म्हणपाचें आहा? सांतांचे पुरसांव जे आसा ते आख्ख्या वर्ल्डान दोनूच कडेन जाता. एक तर गोवा वेल्या ह्या गांवांत आनी दुसरे रोमान जाता. आनी तुमी पळयता आसतलो भावीक जे गोंयभरच्यान भावीक ह्या सांतांच्या पुरसांवाक येता. आनी हे जे पुरसांव आसा ते जी आमची गोवा वेले विलेज आसा थंय एंटायर सगळे कडेन रावंड मारून येता. आतां तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना जेन्ना आमी सांतांचे पुरस पळयता तेन्ना आमचे जे बाकीची तयारी आसता ही सुरवात जाता. आनी ती तयारी आयज तुमी पळयता आसतलो तयारी चडशे प्रमाणान जाल्ली आसा. पण बाकीचे थोडे जी कामां आसा ती आमी टायमली सगळी कंप्लीट करून घेवपाचे. जशें की आमचो जो रस्तो आसा रस्त्याचे काम केल्लें आसा. जर स्ट्रीट लायटीचे हांवें कालूय सांगलां की स्ट्रीट लायट ज्यो आसा एंटायर स्ट्रेचाक जितल्यो लागता त्योय सारक्यो आसपाक जाय, जे करून आमकां खंय ना खंय प्रॉब्लेम जावपाक जायना. सो ते बरे भशेन जावपाक जाय. आनी आमी गेले ते जेन्ना गोवा वेल्या पंचायतीचें इनॉग्रेशन आसलें तेन्ना आमी ऑलरेडी डिमांड केलें. जेन्ना चीफ मिनिस्टर येयल्लो गोंयचो तेन्ना डिमांड केल्लें की हो जो सांताचो पुरसांव हें फेस्टिवल जें आसा तें स्टेट फेस्टिवल म्हूण डिक्लेअर करचें, जें करून सरकारा कडल्यानूय ह्या फेस्टिवलाक जे हेल्प मेळटा, जो सपोर्ट मेळटा हो सपोर्ट मेळचो. सो ताका लागून आमी एक डिमांड ऑलरेडी घातलेलो आसा की सांतांचे पुरसांव जे आसा ते स्टेट फेस्टिवल. कारण एकूच आसा की जगान ही दोनूच कडेन जाता आनी एक जो गांव आसा तो म्हणजे आमचो गोवा वेलो. आनी जेन्ना तुमी पार्टिसिपेट जाता ह्या हितून फाल्यां तुमी पार्टिसिपेट जातले, तर तुमी जेन्ना पार्टिसिपेट जातना तुमचें एक्सपिरियन्स कशें कितें आहा हेजेर? हय, आमी ल्हानपणाच्यान हांव पार्टिसिपेट जातालो. ल्हानपणाच्यान ह्या सांतांच्या पुरसांवाक आमी येताले आनी खूब बरें दिसता जेन्ना आमी ह्या पुरसांवाक जेन्ना फेस्टिवल म्हणजे खूब कडेन पुरसांव जाता बट हे इतले व्हडले जे पुरसांव जाता ते आनी खंयच जायना. आनी जे पुरसांव जे आसा तितून डिफरंट जे आमचे हे आसा देवांचे स्टॅच्यूज आसा ते स्टॅच्यूज घेवन आमी भोंवता. आनी एक प्रमाणे म्हटल्यार आमचे जेन्ना खूब उमेद भोगता की सगळे एकटे जावन एकचारान आमी हे पुरसांवाचे जे सण आसा तो साजरो करून घेता. आनी फुडेंय म्हाका दिसता आमचे प्रत्येक गांवांनी अशे जे सण जाता हे अशेंच आमी साजरे करपाक जाय. आतां तुमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन फाटल्या दिसांनी दोंगरेर तो इंत्रूज जालो आनी इंत्रुजाकूय अशे धर्माचे डिफरंट कम्युनिटी पार्टिसिपेट जाता. आनी ह्या एका सांतांच्या पुरसांवाक डिफरंट कम्युनिटी अशे पार्टिसिपेट जाता आनी कम्युनिटी डिस्प्ले जाता. तर तुमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जाता पळय तेन्ना तुमी कशें कितें पळयता हेजेर? पळय, खरें म्हटल्यार गोंयान आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन गोंयान तर एक गांवांनी अशीच कम्युनल हार्मनी आसा आनी खंय ना खंय आमी राखून दवरपाक जाय, फुडें व्हरपाक जाय. हांगा खूब डिस्क्रिमिनेशन करपाक खूब जाण प्रयास करतले पण ते करून दिवपाक जायना. ही प्रत्येक गोंयकाराची जबाबदारी आसा. कोणी येयलो आनी कोणी कितें म्हटलें हें जावपाक जायना. आनी आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघान आतां तुमी पळयता आसतलो डोंगरी गांव जावं गोवा वेल्या जावं आगशी हे प्रत्येक गांवांनी आमचे एक कम्युनल हार्मनी आसा. प्रत्येक गांव आमचो एकामेकाक घेवन वयता, जावं तो हिंदू जावं तो कॅथलीक जावं तो मुस्लीम. हे जे तरेकवार जे आमचे घटक आसा प्रत्येक ते एकामेकाक सांबाळटा आनी एकामेका कडेन व्हरता. आतां केन्नाय आमचो सण जाता तेन्ना आमी समज हिंदूंचो सण जाल्यार कॅथलीक भाव आमचे हिंदूंगेर येता, जावं कॅथलिकांचो सण आसना जाल्यार हिंदू भाव आमचे कॅथलिकेर वयता. आमी प्रत्येक कडेन ही जी कम्युनल आमी ही राखून दवरली आसा आनी फुडाराकूय ही राखून दवरतली. बाकी कडेन अशें जावपाक जायना. सो हेय आमी प्रत्येक जाणांनी एवरी सिटीजनान हें लक्षात घेवपाक जाय. कित्याक आमी एक कंट्री आसा, इंडिया एक कंट्री आसा ती एक कम्युनल हार्मनीची कंट्री आसा. आनी कम्युनल हार्मनी आनी गोंय तरी सगळ्यांकूच फामाद आसा की आमी सगळ्यांक एकचारान रावता म्हणून आनी एकचारान फुडें वयता म्हणून. हेंच म्हाका दिसता हो डिस्प्ले जो आसा हो गोवा वेल्या गांवांत जावं डोंगरी गांव हें प्रत्येकदां जाता. थँक्यू.